हल्ली कितें जालें बिबटो वाघ तो सगळीकडे हल्ली दिसता। तशें आमच्या पालये गांवांत हल्ली तेचो वावर खूब जाल्लो आसा। सो हालींच आमचे एक 4-5 दिवस अगोदर आमचे एक स्थानिक आसा हांगासर रवळू परब म्हणून, तेंचे घरा सायडीक एक गोठो आसा गोरवांचो। तो इन्सिडंट असो जालो की रातच्या 2 सुमार थिंगासर वाघ इलो आनी सो गोरवांचो बोवाळ जालो म्हणून तो उठलो आनी पळयता जाल्यार थंयसर वाघ आसा। सो तो भिलो। सो तेणे दुसरे दीस म्हाका इन्फॉर्म केलें की असो इन्सिडंट हांगासर जालो। ओके। सो आमी एज अ पंच मेंबर हांगासर लोकल हांवें डिपार्टमेंटाक इन्फॉर्म केलें की असो इन्सिडंट हांगासर जाला म्हणून। सो तेंच्यांनी व्हेरी नेक्स्ट डे आमकां रिस्पॉन्स केलो की तुमी फक्त प्लेस आयडेंटिफाय करा, आमी थिंगा पिंजरो इन्स्टॉल करता म्हणून। सो हांव तांकां थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी सोमतोच रिस्पॉन्स दिलो आनी आमकां पिंजरो इन्स्टॉल केलो। ओके। तुमच्या पालया सोडून आनी खंयच्या गांवांत बीन दिसता परत अशें इन्सिडंट बीन घडल्या? ना, पालये गांवांत आमच्या पयलीं अशें इन्सिडंट आयकोंक येताले की चडशा घरांतले कुत्रे गायब जातले, पण हल्लीच्या दिसांनी तर आयकोंक काय तशें गजाली आमकां येवंक ना। ओके, येस। कारण कितें असू शकता? जंगल कमी झालं। बरोबर, जंगल कमी झालं त्या कारणान गांवांत येवपाक लागले तर। तुम्ही कितल्यांक सुमार बीन येता? असो टायमींग बीन कितें? हां, केन्ना काका? रातच्या टायमार न्हू? 9च्या फुडें 10-11 हां, ओके। म्हणजे हानी कोणाक हानी बीन केल्या आतां मेरेन कोणाक तशें? कुत्रे बारीक कुत्रे बरेचशे लोकांचे डॅमेज झाले। हां हां, तशें केलें वयर न्हू इस्कोला? अच्छा, हय न्हू, म्हणजे राती लोकांक दिसता तर ये वच करप्यांक। ओके, भाई तुमचें नांव कशें? ओके, असो इल्लो वाघ ह्या वाटेन रिटर्न गेलो। हय न्हू, कितल्यांक सुमार येयल्लो काय? 9 सुमार 8 8:30 फिरता असो? हय, ह्याच जाग्यार फिरता का आनी खंय अशें? खंय फिरताले तूं। ओके, आतां सद्या खंय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान काय जाळी घातल्या खंय? जाळी घातली खंय तर पिंजरो घातलो। खंय घातलो तो खबर ना म्हाका, पण घातलो। ओके, काल येवपाचें आसलें ती। हां, कोण फॉरेस्टवाले? हय, हां हां, येवन गेले तर? येवन गेले। ओके ओके, तुमी खंय रावता? आमी नाही गाडे। ओके, बरें, थँक्यू। पण अशें कितें तरी केलां मागीर धरपाचें हां बी केल्या। ओके, तुमकां दिसता ह्या वाटेन फिरता असं होता न्हू? म्हणजे टायमींग बीन असं कितें आसा तेंचो? टायमींग बी असो ना, रात्री ते याच्या 12 उपरांत बी असो। हां हां, ओके, कुत्रे बी असे बघतात कोण येयले का ना अशें। बरोबर, ओके। तुमी खंय रावता हांगात? हे पळय हे घर। ओके, येस।